आमी आसात सावड्ड्या धड्या ह्या गांवांत. आमी पळोवपाक शकता फाटल्यान एक सायलाचें झाड मोडोन घराचेर पडलेलें आसा आनी तेंचें घर हांगा डॅमेज जाल्लें आसा. हें घर दिक्षा दयानंद भंडारी हेंचें घर आसात आनी फाटल्यान तेंचे नळे आनी कांय प्रमाणान थोड्यो वण्ट्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे अरावंड एस्टिमेटेड कॉस्ट एक अरावंड एक 1 लाखाच्या आसपास खंय तरी आसूंक शकता. मागता खंयच्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन तेंकां हेजें इन्स्पेक्शन करून मातशें तेंकां खंय तरी तेंचो रिलीफ दिवचो. रस्त्यार रावन सगळें कळटा. तरी पूण बरें जालें आमी नर्सान दिली जाल्यार आमचें सदा म्हणते काय